मागता बाब डॅनी गामा हाच्या लागीं आमच्या ह्या इश्टाक बाब जिजस आता कॉमेडियन जिजस आता एक मोगाची भेट भेटो. तसोच मागतलो आसलो बाब फेडरल डायस आणि हाच्या खेळाच्या डायरेक्टराक काळीज देवल्ल्याक एक मोगाची भेट. इश्टांनी आयज हो खेळ तुमच्या मुखार दवरतात रायझिंग क्लब ऑफ सावरगडो. आणि जेन्ना म्हाका गमलें की गव्हर्मेंटान एक स्कीम काडल्या म्हणून तियात्र अकॅडमीच्या अंडर आनीक हांव जाणा आसलो की बाब जिजस जो एक म्हजो गोट इश्ट एक फॅमिली फ्रेंड कसो ताची घरकान्न हिंगासर आसा ताका एक येवकार ताका हांवें कॉन्टेक्ट केलो आनी ताका सांगलें गव्हर्मेंट स्पॉन्सर एक 3 खेळाच्यो पार्ट्यो म्हाका जाय म्हणून. आनी जेन्ना हांवें ताका सांगलें तेन्ना फाटीं फुडें पडे नासतालें पडे नासतना ताणें म्हाका वय म्हटलें आनीक आयज ताणें आमकां हो सुयेग दिलो हो स्पॉन्सर केल्लो तियात्र अकॅडमीन. हांव ताका काळजाची कलायकतां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तियात्र अकॅडमीचो प्रेसिडेंट बाब एंटनी बार्बोस हाकाय काळजाची कलायकतां देव बरें करूं म्हणटा. ताणें आमकां बाब जिजसाक सांगलें की हांगा सावरकट्यार आमकां एक 3 खेळाच्यो पार्ट्यो दी म्हणून. इश्टांनी आयज हांगासर मांडावळ केल्या चडशे वावुरले बाब डॅनी लाविनो डायस सप्नील आनी हे सगळे रायझिंग क्लबाचे भुरगे तांकां काळजाचे कलायकतां देव बरें करूं म्हणटा. बाब जिजस तूं जाणा आसतलो तूं आमचो शेजाऱ्याक रावता म्हणटच चिंचिनी जाणा आसतलो. आमी वर्साच्या वर्साक हांगासर फेस्टिवल करतात आनीक वसलो फेस्टिवल खंयच जायना 9 शो आमी दाखयतात. पूण ह्या वर्साक आमची क्लबाची 50 वर्सां जाता देखून आमी 12 तियात्र दाखोवचे केल्यात. एप्रिलाची 21 तारीख ती मायाचे 2 तारीख. आनीक आयज जसो बाब जिजसान एक पावल मारून आमकां हो एक सुयेग दिला म्हाका दुबावूच ना तो आमच्या ह्या फेस्टिवलाक जाता तितलो आदार तियात्र अकॅडमी कडच्यान दितलो म्हणून आनीक आमकां कितें तर ह्या तियात्राक स्पॉन्सर करतलो म्हणून ताका आदींच फुडें काळजाची कलायकतां देव बरें करूं म्हणटा. तसोच देव बरें करूं म्हणटा आदींच फुडें बाबोल्ली काळीज देवल्ली हाचे खेळ सदांच बरे आसतात. तुमकां ह्यो 3 पार्ट्यो दाखोवन उर्बेन दवरतलो म्हणून हांव मागता बाब जिजस थंय 2 उतरां उलोवन. सगळ्यांक देव बरी साज आवडटा. म्हज्या कोंकणच्या भावांक आनी भयणांक सांगता जेन्ना तियात्र अकादेमी ऑफ गोवा मुखार सरली हे फेड आमचे काबार जायत येताले ताका नेट दिलो कोणें तियात्र अकादेमी ऑफ गोवा आनी ताजो प्रेसिडेंट बाब एंटनी बार्बोसाक आनी आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर गोविंद गावडे ताकाय हांव शाबासकी दिता कित्याक ताणें आमचें उतर वयर दवरलें. इतलेंच न्हू गोवा गव्हर्मेंटान आमकां पयशे दिले जेन्ना एक एमएलएक 2 हेड दिवचे म्हणून. ताका लागून एक आमी कुंकोळे केलो आनी एक आमच्या बाबाक सेमी साहेबाक दिलो कित्याक सेमी साहेब म्हजो एक बरो आमीक जायतीं वर्सां जालीं. म्हज्यान कितलीं वर्सां सांगूंक जायना जेन्ना तो PSI आसलो गोवावेन तेन्नाच्यान आज पासून तो म्हजो आमी केन्नाच आमची इश्टागत काबार जावची ना. सगळ्यांनी ताका ताळयो मारच्यो. तसोच हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे काळीज देवल्लीक म्हजे आमच्या उतराक ताणें पाळो दिलो आनी जेन्ना लोट काडल्या त्या लोटाक तो कुंकोळ येयलो कुंकोळ ताका पडले आनी तो कुंकोळ येयलो. सो आज तुमी व्हरात हो तियात्र हो हेड तियात्र चोयाय आनी आज खुशाल जाय. चड हे कारभार चलोवपी आमचो सेमी बाब ताका तुमी ताळयो मारच्यो. देव बरें करूं सर. पयली सुवातेर सगळ्यांक तुमकां काळजांत देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी तुमचो मोलादीक वेळ पिडार करून आमचो वार पडूंक आयली म्हणून. तेच परी हांव सेमी बाबाकूय देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी आमचो बाब जिजसाकूय हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. तेच भशेन हांव तियात्र अकॅडमीक हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें म्हाका ही बरी संदी दिली आनी हांगासर दाखोवंक हेड दाखोवंक म्हाका संदी दिली म्हणून सगळ्यांक तुमकां काळजांत चडांत चड देव बरें करूं. सांगला ते भाशेन बाब जिजाच्या आदारान आमकां तियात्र फेस्टिवलाक तेंको मेळटलोच आनी जो पर्यंत तो मेंबर आसतलो हांव सोजमतां येत्या वर्साकूय आमकां हांगासर एक तियात्र अकॅडमी स्पॉन्सर केल्लो
3 पार्ट्यो खेळाच्यो लागू जातल्यो दुबावच ना. देव बरें करूं. तुझ्या उतराक हांव जबाब दिता. वर्सां तियात्र अकादेमी आसल्यार आनी हांव त्या ग्रुपांत आसल्यार हांगासर 3 पार्ट्यो मेवतल्यो. देव बरें करूं. देव बरें करूं.